No. Let CM answer. No, you have cleared the file. You have cleared the file. You have cleared the file. सीएम कसो आन्सर करतो आन्सर दे हांव जाय हांव करता म्हाका काय प्रॉब्लेम ना. स्पीकर सर माझो पॉइंट हा की फायल क्लियर कित्याक केली जेन्ना डिस्प्यूट आसलो 15 days फुडें व्हरपाक जाताले. पयली बस दाखयता. स्पीकर सर हांव उत्तर दिवपाक इतल्याकूच उबो रावला कारण ती फायल टुरिझम मिनिस्टरान म्हाका धाडलेली with a very clear verbal information that number one, the local MLA has not been consulted in this issue. Number two, there is already tension in the area. And number three, based on all the other reports, police report, as on date, because meeting zalli ती 23 तारखेक जाल्ली meeting. त्या दिसा tension नाशिल्लें. 23 तारीख, 23rd January, when the meeting took place of SLPC, there was no problem at all. But when the file reached minister, there was already tension brewing because of some reason in the that same area. So he sent me with a verbal information that these are the issues, you please look into it because home department comes under you, so you will be able to get proper feedback. I had already met concerned disputing parties, met the police also. So I take a very conscious decision on 31st, I think I received the file, or 30th night maybe. I have written very clearly recorded on the file. Number one, there is hardly any time for me to decide because the function was on 31. Number two, law and order already is tense. I don't want it to be further strained. And number three, at least 7 days earlier the file should come. It cannot come 7 hours earlier to the Chief Minister. So I have given this reason. Single window. This was very important. Law supplementary. Rohan Khaute. I consulted MLA also on the issue when it reached me because Honorable Minister Tourism had told me that he has not been consulted on the issue. Speaker sir, ऑक्टोबराच्या असेंब्लीन विचारिल्ले की गव्हर्नमेंटान परमिशन दिना आसतना सनबर्न टिकेटी विकपाक लायल्या खबर आसा काय ना गव्हर्नमेंटान सांगलें ना. आता विजय सरदेसाईन विचारला सेम प्रश्न सब बी आणि द गव्हर्नमेंट सेज येस सर द organizers had commenced online sale at their risk. So SLPC permission मागोवपाक लोकांक apply करपाक लायता who are coming for organizing these particular events in Goa. SP Traffic gives a saying that Wagator जावंक शकना because of traffic problems. This is given somewhere in October. 4 meetings जाता तातून एक meeting in the Kandolim venue is finalized and in that venue the people are told to submit the papers. Sunburn is not able to submit the papers, the other company submits the papers. Yes, सगळे जाऊन SLPC सांगता एकूच इव्हेंट जातलो म्हणून सगळे घोटाळे जाता डिसेंबरान एक फायनल येता की एक वागातोरी जातले परमिशन आणि कांदोळे जातले परमिशन म्हणून कितें विचारपाचें कितें आसा आणि बागा जातले म्हणून विचार प्रश्न विचार स्पीकर सर SLPC जी फॉर्म केल्ली आसा is a window to actually help the organizers or to help somebody else ते म्हाका पहिले कोणी स्पीकर सर ऑनरेबल मेंबर जो आसा तेणी पयलीं सनबर्न घेवचें की सनबर्न इव्हेंट म्हणटा पळय तो गेले 7 वर्सां गोंयांत जाता इतली वर्सां आसूं म्हजो प्रश्नाचो उत्तर सांगता मरे डिटेल सांगता मरे तुवें डिटेल जशें विचारलें हांव तुका डिटेल सांगता हो सनबर्न इव्हेंट पर्सेप कंपनी करता गेली 7 वर्सां करता आनी त्याच जाग्यार करता त्या वेळार जेन्ना एक 6 म्हयने पयलीं एडवान्स जेन्ना आमकां एप्लिकेशन आयलें तेन्ना आमी ताका सगळ्यो गोश्टी ते रिलेटेड टू ते आमचो इव्हेंट आहा पळय दिवपाक लायलो तेणी हे इव्हेंट जो कानोळे करपाचो आसा पळय तेजे पेपरूय आमकां सबमीट केले तेज्या नंतर दुसरी कंपनी वायकॉम आसा पळय ताजो हो येयलो आमचो कोण तें एप्लिकेशन आयलें आनी तेणी आपले कोण तें कागदपत्र दिलें आयकून घे कागदपत्र दिलें जेन्ना कॉन्ट्रेडिक्ट जालें पळय त्या वेळार दोगांयकू डिफरंट टायमार आपोवन जालें बाबा तूंय पेपर दिता तोय पेपर दिता दोगूय तेंचे कोर्टाक गेले कोर्टाक SLPC is supposed to also protect the brand image of Goa हय काय ना टिकेट जेन्ना विकल्यो तुम्ही एक्शन कित्याक घेवना एकूय मिटिंगेत तुम्ही टिकेटी कश्यो विकपाक लागलो कित्याक प्रश्न विचारूं ना उत्तर दिवनी तांकां आमी खंयसरूच म्हणून ना स्पीकर सर की टिकेट विकल्या म्हणून आयकून घे त्या वेळार आमकां खबर रिप्लाय आसा मरे आयकून घे मरे
त्या वेळार आमकां तुका पळय आन्सर दिल्लो ऑक्टोबरान दिल्लो पळय त्या वेळार आमकां खबर नासली की तिकेट विकता कोण विकता तें तेच्या नंतर आमकां कळोन चुकलें कोणी तरी आमकां हाडून दिलें तकलेन हाडून दिलें की इंटरनेटा हेजेर आमच्या सायटीचेर तेंच्यांनी तिकेट विकप चालू आसा आनी ते सायटीचेर तांणी सरळ बरयलें मेळा मरे ताका मेळा मरे ताका पेपरार आयला मरे पेपरार फोटो आयला तूं मेळटा म्हणून मान्य मंत्री तुम्ही उत्तर दियात. स्पीकर सर उत्तर देतो. तूं एक्शन घेतलो आतां घेतलो अशें जाल्लें म्हणून एक्शन घेतलो एक्शन घेवपाचो प्रश्न देना स्पीकर सर म्हाका एक गजाल लक्षांत येना एक्शन स्पीकर सर रॉंग मेंबर जे प्रश्न विचारता तांकां हांव एक गजाल विचारता की एखादें विमान खंय तरी सुट्टा म्हणून ताणें तिकेट बूक केल्ली आसता म्हयनोभर पयलीं विमान कॅन्सल जायना शेड्यूल म्हणजे तिकेट विकली म्हणजे ताका हे जालो आम्ही तिकेटी विकल्या नंतर कॅन्सल जायना प्रोग्राम पयलो प्रश्न म्हणजे तिकेट विकता तो इज अ कॉन्ट्रॅक्ट बिटवीन सेलर अँड द बायर हाऊ गव्हर्मेंट इज कन्सर्न विथ इट लॉ स्पीकर सर हांव ऑनरेबल मेंबराक इतकें सांगूंक सोदता की सकाळचे ते शेकड्यांनी लोक शेकड्यांनी लोक मेळटा ह्या वर्सा एक्शन घेतलो हे जे केलें तुका कळ्ळें न्ही ह्या वर्सा एखादी घेतले ते तूं नो एक्शन घेतलो तांचेर तूं म्हाका एक सांग तुका कळ्ळें न्ही आतां जाला म्हणून ताणें म्हाका एक सांग एखाद्या मनशान अंडर वीच सेक्शन ऑफ लॉ SLPC is supposed to be Speaker sir, I am asking member under which section of law? Let him quote the section. I will Speaker sir, department is clearly having it within them to protect the brand identity of Image Goa. If that is not there, then जायते करून SLPC कित्याक जाय तुमकां? Permission घ्या. Protect Goa. Speaker sir, sections for this speaker sir, it is the authority of the government. Under ताजेर कसले एक्शन घेवंक जाय ते मेंबरान सांगचे हांव घेता. तुम्ही authority speaker sir, government has the authority to decide on this. Action. Honorable tourism minister and honorable CM Minister sir, SLPC is supposed to report. Let them tell us under what section of law. SLPC is supposed to report to honorable tourism minister and honorable CM. Speaker sir. What for action sir मनाचेर यावर sir? मागीर Speaker sir, member बजट बोवाळ घालता. तांच्यांनी खंयच्या कायद्याच्या सेक्शनाचेर काय एक्शन घेवपाचें तें म्हाका सांगचें हांव फाल्यां केस बूक करता यू प्लीज हांगा बोवाळ घाल नाका रायटिंग आनी स्पिकराक दिवचें अंडर दीस सेक्शन यू कॅन टेक एक्शन आय वील टेक एक्शन स्पीकर सर म्हाका मान्य मंत्र्याक विचारपा जाय मान्य मंत्र्यान पयलेंच ही एप्लिकेशन येता शोवाचें पयलें डिक्लेअर केलें एकूच शो जाता म्हूण लास्ट सगळ्यांकूच शो दिले लायसन्स दिली स्पीकर सर वन विंडो लायसन्सिंग म्हाका एक सरकाराक एक समना लायसन्स दिले उपरांत थिंग सेपरेट एक्सायजा लायसन्स सेपरेट कोण पुलिसी सेपरेट सगळीं सेपरेट पूण हिंगा स्पीकर सर म्हाका दिसता ट्युरिजम काबार कोत्ताय हिंगा वी आर द प्रायवेट इंटरप्रेटर इज स्पेंडींग मनी टू ब्रिंग ट्युरिजम हियर वी पब्लीश आउटसायड द कंट्री एंड हियर other side the tourism curtailing the life of the people who coming and enjoy here तितले पयशे आमी 5 करोड घालून हांगासर शो करप गव्हर्मेंटाची एक पयस घेनासतना स्पीकर सर that my money we could spend outside the country we'll have money and name and fame everything rather than spending money in the state of Goa. Speaker sir. एकच मिनिट स्पीकर सर पयले सुवातेर हांव आमच्या ऑनरेबल मेंबराक सांगूंक सोदतां की हांवें एकूच शो म्हटलेलो पळय तो कांदोळे एकूच त्या जाग्यार एकूच शो जातलो कांदोळे एकूच शो जातलो तशेंच गोंयांत 10 शो एट अ टायम जावंक शकता डिसेंबरचो म्हयनो आसता ट्युरिस्ट भरपूर येता तेन्ना सावथ गोवा नॉर्थ गोवा खंयसरूय इंटरलँड खंयसरूय करूंक मेळटा ते ताजेर म्हाजें ऑब्जेक्शन ना आतां येना आनी हेज्या फुडें नासचें ना प्रश्नकाल सोंपलो करूं दी मरे 10 शो करूं दी मरे आमी दिता मरे परमिशन तूंय कर मंत्री बसात आम्ही 0 आवराकडे या